कॉन्ट्रोवर्सी जावपाचें खरें कांयच कारण नाशिल्लें. एखादो हिस्टॉरिकल म्हत्वाचो जो रेलीक आसता ताज्या बद्दल साशंकता कोणाच्या मनान उरपाक जायना. आनी म्हणून मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी जी आसा ताचो सहारो घेतलेलो आसा. हांगा जॉर्जियाची एक राणी जी हांगा तिचे रेलिक्स मेळ्ळे ओल्ड गोवाच आनी तिका संत म्हूण डिक्लेअर केलें. तिचे ते रेलिक्स जे आशिल्ले ते भारत सरकार तर्फे जॉर्जियाच्या पंतप्रधानाक दिले गेले. तर तिचे रेलिक्स जे आसा जे मेळ्ळे ते आतां कोणाचे रेलिक्स म्हणून कळपाक जाय म्हणून चर्चीन परवानगी दिली जॉर्जियाच्या की त्या रेलिकांची DNA टेस्ट घेवची म्हणून. आणि गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्मेंट ऑफ जॉर्जिया ह्या दोगांयनी मिळून संमतीन तो टेस्ट केलो आणि लक्षात आयलो की तिजें ते क्वीन जी आशिल्ली जॉर्जियाची तर तिजेंच ते हें आशिल्लें रेलीक हें सिद्ध जालें. आनी त्यामुळे अत्यंत सन्मानान ते रेलीक भारत सरकारच्या राजदूतान तांच्या कडेन जॉर्जिया कडेन सुपूर्द केलें आनी ताका मान्यता मेळ्ळी. हांगा कशें आसा, हांगा बरोच ते फ्रांसीस झेवियराचें शव आसा. त्या शवा संदर्भांत वेगवेगळ्यो कॉन्ट्रोवर्सीज तरेतरेच्या वेळाचेर रेखप जातात. गोवा मुक्त जावच्या पयलीं एक कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ली आनी गोवा मुक्त जाल्या नंतर लगेचूच तीच कॉन्ट्रोवर्सी परत आयली. आनी हालीं राहुल थेरा हो बौद्ध भिक्षू जो आसा ती 2014 तो कविरत्न म्हणून पत्रकार जो आशिल्लो ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी दिली. त्यामुळे अश्यो वेगवेगळ्यो ज्यो हें आसा त्यो एकदां सोंपपाक जाय हें कोणाकूय दिसतालें. हांवें मागणी जी केली ती म्हजी मागणी म्हणजे जी बुद्ध भिक्षूच्या बाबतींतल्यान त्या बुद्ध लोकांनी तांच्या श्रीलंकेच्या लोकांनी जी केल्ली किपींग वीथ दॅट ताज्या जातूंतल्यान खरेंच DNA टेस्ट करपाक जाय. खरें कितें खोटें कितें हें सिद्ध जावन वचूनी न्ही. खरें जर आसा जाल्यार प्रॉब्लेमूच ना तें करपाचो. हें मुद्दम टिंगल मारपा खातीर करचें अशें म्हजें म्हणणें ना. पण एकदां ती कॉन्ट्रोवर्सी नश्ट जाली काय सगळ्यांक बरें न्ही. ते प्रेत समजा झेवियराचें आसा जाल्यार प्रॉब्लेमूच ना न्ही. आनी ताका आक्षेप घेवपाचो गरज ना. कित्याक जॉर्जियाच्या चर्चीन अशा प्रकारचो आक्षेप घेवंक ना आनी ती बायल संत म्हणून डिक्लेअर केली तिका जॉर्जियाच्या क्विनाक. त्यामुळे ह्यो अशा प्रकारचे प्रेसिडेंट्स हाजे पयलीं आसा. त्यामुळे हें इन्सल्टींग आनी कितें हें दिवपाचें ना. घटनेन 2 प्रोविजन्स आसा. एक प्रोविजन घटनेन म्हणजे म्हाका आत्तां तें पाठ ना 51 आनी कितें तरी आसा. तें अशें आसा की सायंटिफीक टेम्पर दवरून हे जे कितें हिस्टॉरिकल आनी कितें रिलीक जे आसात त्या संदर्भान तांची पडताळणी करची अशा प्रकारचें एक तातूंत आसा. म्हणजे खंयचो हिस्टॉरिकल म्हणजे उदाहरणार्थ राम मंदिर जालें थंय ती भुमी जी आसा ती हें करपा खातीर एक्सकावेशन्स केली गेली न्ही. ताजे वेगवेगळे टेस्ट केले गेले फातरांचे. हें जशें थंय जाता आनी सगळे एक्सेप्ट करता न्ही कित्याक खरें भायर सरपाक जाय म्हणून. तशेंच हें जशें आसा तशें कॉन्स्टिट्युशनली एक कलम अशें आसा की सायंटिफीक टेम्परा खातीर एखादो DNA टेस्ट मागपाचो किंवा हें करपाचो हें म्हणजे फ्रीडम ऑफ स्पीच जें आसा तें आसा. तर त्यामुळे तांणी कितें आसा चवताळून हांव नकळो म्हणजे कितें सिक्रेट आसा काय कितें प्रायवेट आसा काय कितें रहस्य आसा काय कितें झेवियराचें बॉडीजम तें आसलें जर कितें जाल्यार तें लोकांच्या मनांतल्यान वचचें इतलोच म्हजो भाव आसा म्हणून ती मागणी केल्ली. म्हणजे तुमचो विशय आसा की तुमी कॉन्ट्रोवर्सी खातीर हें करूंक कॉन्ट्रोवर्सी खातीर करूंक ना. आनी दुसरी गजाल तांणी जी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान कंप्लेनी दिल्यो आनी तरेतरेच्यो गाळी फस्ती अत्यंत नीच लँग्वेजीनी वल्गर लँग्वेजीनी ताणें म्हाका हें केलां. म्हजो भाव तसो ना ह्या लोकां कडेन पळोवपाचो. तर तांणी जें केलां तें पोस्ट घातलें म्हणून हांवें केलां. तें पोस्ट म्हजें न्हय. तें पोस्ट एखाद्या पाद्रीचे फादर मोरेन म्हणटाचे. ते पोस्ट TB कुन्नाचे. ते पोस्ट हिस्टॉरिकल हो जो आसा खंयचो लिस्बनाच्या युनिवर्सिटीचो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट तेवतोनियो डिसोजा. तर ह्या हांचे कोट्स जे आसा मागीर अका प्रियोळकर आसताले गाजलेले इतिहासांचे कोट्स ते कोट्स घालपाक ते कोट्स न्ही ते हांवें घालूंक ना. ती बदनामी करपा खातीर घालूंक ना. दे आर हिस्टॉरिकल एविडन्सीस.
हिस्टॉरिकली अश्यो काही गजाली तांच्यांनी हें केल्ल्यो आसा, तांच्या पुस्तकांनी त्यो बरयल्ल्यो आसा. लोकांक माहिती मेळपाक जाय म्हणून हांवें तें घातलें. ताज्या फाटल्यान आनी कसलोच उद्देश ना. म्हणजे धर्माची फिलिंग्स, सेंटिमेंट्स दुखप रिलिजियस वो अजिबात हेतू ना. हांगाचे ख्रिश्चन बांधव जे आसा, जे ह्या देशाक आपलो समजतात, तांच्या बद्दल कटू भाव आसपाची कांयच गरज ना. कित्याक मूळ ते हिंदू धर्मांतलेच न्ही. तांकां ह्या झेवियराचें इन्क्विजिशन जें आयलें तातूंत हें केलें, तांच्याय पुर्वजांक मारल्या. तांणी खबर काडची ती, वाचचें तें कितें तें. न्यू ख्रिश्चन जे आसा तांकां तांच्यांनी जाळ्या आनी हें केलां, मोठ्या प्रमाणाचेर जाळ्या. त्यामुळे हिंदू आनी ख्रिश्चनाच्या पालकांक जाळपाचें जें इन्क्विजिशन जें जालें ताका हो मनीस जबाबदार, हें सगळेच सांगतात. आनी त्यामुळे तें हिस्टॉरिकल ट्रूथ तें हांवें हिस्टॉरिकल ट्रूथ सांगलां. हांवें वेगळे म्हजे स्टेटमेंट आनी कितें तरी खोडसाळ स्टेटमेंट कोणाच्यो रिलिजियस फिलिंग्स दुखोवपा खातीर हार्मनीचो हांगा संबंदूच ना. रिलिजियस हार्मनीचो, कित्याक रिलिजियस हार्मनी हाजे कडेन कितें देणें घेणें, हें हिस्टॉरिकल ट्रूथ्स न्ही. ही सत्यां सगळ्यांक कळपाक जाय, इतलोच उद्देश म्हजो आशिल्लो. ओके, थँक्यू सर.